भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फाव जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता आमेन. देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन. सरिल्ल्या बावर्त्यां पासत मागणें. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंतान देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो आंकवार मोरयेतावन जल्मलो पोन्स पिलाता ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन. महिमा बापाक बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. सोमी जेजू मळ्यांत मागतना रगत गामेता. जेजू आतां भायर सरन आपल्या सवये प्रमाणे ओलिवे दोंगराक गेलो. ते सुवातेर पावतस ताणें तांकां सांगलें, तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागा. उपरांत एक फातर उडोवयत तितले पयस तो तांचे तावन वेगळो सरलो आनी दिंब्यांचेर सरपडोन अशें मागणें करूंक लागलो, बापा तुजी खुशी जाल्यार ही काल्स म्हजे तावन पयस कर, तरी पूण म्हजी खुशी न्हय तुजी खुशी जावं. तवळ सर्गीतावन एक देवदूत ताका दिश्टीक पडोन धैर्य दिवंक लागलो. आतां ताचेर चड संकश्ट आयिल्लें आसता आनीकी चड लालेवन तो मागतालो आनी ताचो घाम रक्ताच्या थेंब्या परी धरणीर गळोवंक सुरू जालो. मागण्याचो उठून तो आपल्या शिसा सरशी पाटी आयलो. ते खंतीन न्हिदून पडलेले ताणें देखलें. तांकां तो म्हणालो, कितें न्हिदून पडल्यात? उठा आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागणें करा. जेजू आपल्या बापाचेर विश्वासलो आनी खुशी समजोवंक मागण्या मुखांत पेचाडलो. तरी ताच्या बापान ताचे वयली कश्टांची काल्स निवारूंक ना, बगार कुर्साचें मरण सोसूंक सर्गीतावन देवदूत दान धैर्य दिलें. अशें ताच्या कुर्सा मरणा वरवीं मनशाकुळाक सोडवण लाभता म्हणून जेजून स्पश्ट केलें. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकान तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजू कमब्याक बांदून जरबंदांनी मारतात. पिलात जेजू विशीं म्हणटा मोर्न फावो जावचें तसलें कितेंच ताणें करूंक ना म्हूण स्पश्ट जाता, देखून हांव ताका शिक्षा लायतां आनी सोडतां. उपरांत पिलातान जेजूक व्हरूंक आनी जरबंदांनी मारूंक लायलो. पूण जेजू कातरूंक व्हरच्या बोकऱ्या बरी प्रतिभटन करिनासतना मावन रावलो, कित्याक ताच्या गाया वरवीं आमकां तो गूण करतलो. बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत व्हरूंक अनिती सोंसिजे पडटा. जेजून आमच्या सोडवणदारान आमचे पासत अनीत सोंसल्या. आमकां सोंसूंक मेळटना आमी जेजू बरी सोंसणीक जावया. पिलात जुदेव मुखेल्यांक खुशी करचे खातीर आनी आपणाचे हुद्दे सांबाळूंक निरापराधी जेजूक मरणाचें फर्मान दिवंक कबल जालो. तो लोकांक भियेलो, देवाक भियेलो ना. ताका हुद्दो गरज दिसलो, नीत न्हय. पिलात आनी जुदेव मुखेली खंडीत जावन गुन्यांवकार. पूण आयच्या संवसारांत हजारांनी निरापराधी अपराधी जातात. हे वेळी आमी तांची बिरमत पावल्यार पावना, बगार तांचे ते अनितीक वळख जाल्ल्या क्रिस्ताक नीत दिवंक साधन केल्यार मात्र आमी क्रिस्ताचे खरे पाटलावदार जाता. तर आमी सतानितचे दूत जावया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट सांडसितात। तवळ शिपायांनी जेजूक राजांगणा भितर व्हरून ताचे भोंवतणी आपलो पंगड एकठांय केलो। उपरांत एक रक्तांबर वस्तूर ताका न्हेसयलें आनी कांट्याचो एक मुकुट विणोन ताचेर घालो। उपरांत ते नमान करून म्हणूंक लागले, नमान तुका जुदेवांच्या राया, आनी नळान ताच्या मस्तकाक मारतले, ताचेर थिंपी उडयतले आनी दिंब्यो मोडून ताका नमस्कार करतले। शेकी ताची खेळकुळा करून जाल्या उपरांत तांणी तें रक्तांबर वस्तूर काडलें आनी ताचेंच वस्तूर ताका न्हेसयलें आनी ते ताका खुर्सार मारूंक व्हरून गेले। आयच्या संवसारांत जेजू ताच्या सबार असहायक भावा भयणी थंय कश्टाता, सलवाता आनी लजेक बली जाता। असल्या मनशाची बिरमत पावची सहज, पूण असल्या परिगतेंत आमी प्रेक्षक जावचें सारकें न्हय। बगार सतानिती पासून झुजोंक आनी मनशा जिवाचें गन राखून व्हरूंक कार्याळ जावंक जाय। आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना, पूण आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक नीत दिवंक पेसाडल्यार थोडे पुणी कश्ट हाळू करून तांकां बुजोवंक साध्य आसा। दुखीच्या बाल्यान आत्म्यांत फापसल्ले भोव भाग्यवंती आंकवारी मरये जेजून आमकां जोडून दिल्ल्या सोडवणे वरवीं खालत्या आनी बळ्या काळजाची जावंक तूं आमकां शिकय माये। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकान तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. चवथो मिस्तेर सोमी जेजो कलवार पर्वत पर्यंत कुरीस व्हांवून येता. जेजूक घेवन वेता आसतना सिरेन गांवचो सिमांव नांवाचो नाडाक गेल्लो त्या वाटेन फाटीं येतलो तो तांकां मेळ्ळो. ताका तांणी धरलो आनी जेजू फाटल्यान कुरीस घेवन वचोंक ताच्या खांद्यार तो दिलो. व्हड एक लोकां जमो जेजू फाटल्यान वेतलो. तांचे मदल्यो थोड्यो स्त्रियो ताचे खातीर रडटल्यो आनी विळाप करतल्यो. जेजून तांचे कुशीन घुंवोन तांकां सांगलें, जेरुजलेमाच्या दुवानो म्हजे पासत रडनाकात, पूण तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्यां बाळा पासत रडा. अशें म्हणचे दीस येतले वांजड्यो प्रसूत जावंक नातिल्ल्यो आनी पानो दिवंक नातिल्ल्यो स्त्रियो बागीच सई. तवळ ते पर्वतांक म्हणटले आमचेर पडा आनी दोंगराक आमकां दांपून व्हरा. जर जिव्या लांकडाक अशें घडटा तर सुक्या लांकडाक कितें घडना जायत. कुर्सा वाटेर सिरेनाचो शिमावन ताका आदार दिलो आनी जेरुजलेमाच्या स्त्रियांनी ताका बुजयलें. पूण ताणें विंचून काडिल्ले शीस मात्र ताचे कुर्सा वाटेर ताचे संगी नातिल्ले, ते तांचो जीव वचूंक पळोवन दवरले. आमचे जिणेच्या कुर्सा वाटेर जायते सिरानाचे शिमाव आनी जेरुजलेमाच्यो स्त्रियो आमकां आदार दितात. ती आमकां जेजूचो निस्वार्थपणी मोग आनी पाटलाव करूंक शिकयतात. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार वोन पाय। पांचवो मिस्तेर स्वामी जेजू कुर्सार उमकाळून आपले माये मुखार प्राण करता। कुर्सार उमकाळचो जेजू ताच्या मिसांवाचो शेवट आनी संपूर्णता परगटता। जिणेन तशें कुर्सार ताणें आमकां बापाचो मोग परगटलो आनी ताच्या शिकवणेक तो विश्वासी रावलो। कुर्सार तावन ताणें ताच्या दुस्मानांक बक्षिलें आनी उजव्या स्वराक सर्ग उगडापो केलो। शेकी कशें जिणेंत तशें मरणांत ताणें ताका बापाक समर्पिलो। जेजू आमचे पासत जियेलो आनी मेलो। तो दुबळो जावन खावणेर जल्मलो आनी स्वरा परी ताका कुर्सार खिळायलो। कुर्सा मुळी जेजून ताच्या आवयक मरयेक आमकां दिल्या। कशें जुआंव धर्मदूतान मरयेक आपल्या घरा घेतली तशें आमी मरयेक आमची आवय म्हूण स्विकार करया आनी तिच्या जिणयेंतावन देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक शिकया। मरी आमच्या कुटुंबाची राणी आनी पवित्र सभेची माता, देखून तिचे तावन जेजूचें मुखामळ नियाळूंक आनी माया मोगाची जिणी जियोंक शिकया। अशें तिचे बराबर सर्गीच्या राजाचें सूख भोगच्या भरवशान ह्या यात्रीक संवसारांत आमी फुडें समकोवया। दुखेस्ती दुलोब मरये, जेजू कुर्सार मरतना तुजी भोगणां कोण वर्णीत? जेजूच्या मरणा वेळी तूं उबी आशिल्ले बरी आमच्याय मरणाचे काळी तूं विनंती कर आनी सर्गीच्या बापाच्या हाती आमचे आत्मे ओपसून दिवन प्राण करची कृपा आमकां लाभय माये। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकान तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। नमान राणये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारता, आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करता, तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय। हे दयाळी, हे मोगाळी, हे दुलोबी अंकवारी मोरये। भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर, क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव जावचे खातीर। सोमिया काकुळत आमची कर, सोमिया काकुळत आमची कर, क्रिस्ता काकुळत आमची कर, क्रिस्ता काकुळत आमची कर, सोमिया काकुळत आमची कर, सोमिया काकुळत आमची कर, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां। सर्गींच्या देवा बापा काकुळत आमची कर, देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळत आमची कर, देवा पवित्र आत्म्या काकुळत आमची कर, सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळत आमची कर, भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनंती कर, भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर, भाग्यवंती आंकवारींचे आंकवारी आमा पासत विनंती कर, क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनंती कर, पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनंती कर, देव कृपेचे माये आमा पासत विनंती कर, भोव नितळी माये आमा पासत विनंती कर, खत नातल्ले माये आमा पासत विनंती कर, आपुट माये आमा पासत विनंती कर, मोगा पात्र माये आमा पासत विनंती कर, विचित्र माये आमा पासत विनंती कर, सुबोधिनी माये आमा पासत विनंती कर, रसनाराचे माये आमा पासत विनंती कर, सडवणदाराचे फाराचे माये आमा पासत विनाती कर। भोवशाणी आंकवारी आमा पासत विनाती कर। माना पात्र आंकवारी आमा पासत विनाती कर। परगटूंक फावो जाल्ले आंकवारी आमा पासत विनाती कर। पदवेदार आंकवारी आमा पासत विनाती कर। दयाळी आंकवारी आमा पासत विनाती कर। विश्वासी आंकवारी आमा पासत विनाती कर। नीतीच्या आरशा आमा पासत विनाती कर। जाणवायेच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर। आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनाती कर। आत्मीक पलंगणा आमा पासत विनाती कर। मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनाती कर। भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आमा पासत विनाती कर। गुप्त गुलोबा आमा पासत विनाती कर। दाविदाच्या बुरसा आमा पासत विनाती कर। दाडियाच्या बुरसा आमा पासत विनाती कर। सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर। सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनाती कर। सर्गींच्या दारवाट्या आमा पासत विनाती कर। पांत्या फाराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर। पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनाती कर। पातक्यांच्या आश्रया आमा पासत विनाती कर। दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर। क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर। बडव्यांचे राणये आमा पासत विनाती कर। पात्रियार्कांचे राणये आमा पासत विनाती कर। प्रवादींचे राणये आमा पासत विनाती कर। अपोस्तलांचे राणये आमा पासत विनाती कर। मार्तीरांचे राणये आमा पासत विनाती कर। आंकवारींचे राणये आमा पासत विनाती कर। सोमेश सांता भक्तांचे राणये आमा पासत विनाती कर। सैंबाचे कथावीण गर्भी सांबावल्ले राणये आमा पासत विनाती कर। सर्गी घेतल्ले राणये आमा पासत विनाती कर। भोवपवित्र रोजारीचे राणये आमा पासत विनाती कर। कुटुंबाचे राणये आमा पासत विनाती कर। समाधानाचे राणये आमा पासत विनाती कर। देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले बोगोस आमकां ये सोम्या। देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले दयेन आयक आमकां ये सोम्या। देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले काकूळत आमची कर। तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंते माये आमी येता आमच्या गरसान आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पण समेस्त विघ्नांतले आमकां सदांच निवार। आनंद भरीत आनी सदैवी आंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फौसवचे खातीर प्रार्थुया। ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला। भाग्यवंत आंकवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडीशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। आतां आमी देवाचे उतार आयकुया। सा मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 10 वाक्य 1 तावन 12। जेजू थंय तावन भायर सरन जुदेया प्रांतांत आनी योर्दन न्हंय पलतडीच्या गांवांत आयलो। हांगाय लोकां जमो ताच्या फाटल्यान आयले आनी ताचे संवये प्रमाणे तांकां तो शिकोवंक लागलो। तवळ थोडे पारिजेव ताचे सरशीन येवन ताका पारखुंच्या इराद्यान अशें सवाल करी लागले, एक दादल्यान आपले बायलेक सोडयेत वे? जेजून तांकां पाटी सवाल केलें, मोयजेन तुमकां कितें फर्मायलां? तांणी जाप दिली, वेगळ्या सराची चीट बरोवन दादल्यान बायलेक सोडयेत म्हूण मोयजेन रजा दिल्या। पूण जेजून तांकां सांगलें, तुमी असल्या संगतीन तुमचेच कुशेन म्हणले खातीर ताणें तुमकां हो कायदो बरोवन घाल्लो। तरी पूण रचनेचे सुरवेर तावनच देवान तांकां दादलो आनी बायल कन्न रचली। ह्या कारणा पासत एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपले बायलेक एकवटतलो, तीं दोगांय एक जातलीं। देखून ह्या फुडा तीं दोगां न्हय बगार एकच। त्या पासत देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना जावं। आनी ते सर्व घरा आसतना शिसांनी परत्यान त्याच विशयांत जेजू लागीं सवाल केलें. तांकां ताणें सांगलें, जो कोण आपले बायलेक सोडून दुसरे लागीं लग्न जाता तो आपले बायले विरोध प्रद्वारा धरता. तशेंच जी कोण आपल्या दादल्याक सोडून दुसऱ्या लागीं लग्न जाता ती प्रद्वार आदारता. देवाचें उतार हें. देवान हर एकल्याक जाणवाय दिल्या, तालेंतांनी सोबयला, ताच्या मिसावांत वांट्यांनी जावच्याक, देवाचें राज शांती समाधानाचें करच्याक, एक कुटाम जावन जियोवच्याक आपोवणें दिलां. पूण साबार फावटी देवाची जाणवाय ताणें दिल्ली देणी बऱ्यापणाक वापरच्या बदलाक पाडसंगतीक उपयोग जातात. जेजूची शिकवण नवें जिवीत जियोवंक आनी नवो संवसार बांदूंक न्हय, हेरांच्यो खोडी काडूंक आनी हेरांक पारकूंक, फारीजेवपण मन नितळ दवरूंक, हेरांक सांगाता हाडूंक, सुरविल्या क्रिस्तांवां बरी एक एकल्याच्या गरजांक पावोवंक सोडिना, बगार आपणाच्या दोळ्यांतलें आडे काडच्या बदलाक हेरांच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक प्रेरण दिता. ह्या संवसाराक येतना कितेंच आमचें म्हणलें आमी हाडूंक ना, देवाचें देणें जिविताचें आपोवणें हाडून आयिल्लें हांव. तशेंच हो संवसार सांडून वेतना कितेंच व्हरूंक जावचें ना, बगार आमचें बरेंपण मात्र. बरेंपण संबंद गूंड करूंक शकता न्हय तो मोडूंक. आमी संवसारांत जियेतना मोडूंक येवंक ना, बगार जोडूंक देवाचें बेसांव एकामेकाचो सांगात विश्वासी सांगातपण भाग्यवंत करता आनी भागी जावंक आपोवणें दिता. जशें म्हजो बाप भाग्यवंत तशें तुमी भाग्यवंत जाया. काजारी बेस वा धार्मीक बेस भाग्यवंतपणान जियोवंक आपयलां. जेजूच्या पवित्र काळजाक नोवेन. हे सोम्या जेजू, तुवें म्हळाय, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. पळय, तुज्या पांयां लागीं हांव सरपडून आसा. तुज्या पवित्र काळजांत हांव आयिल्ल्या आनी तुज्या नमस्कार फावो जाल्ल्या वंटांनी उसारिल्ल्या बासवण्यांचेर जिवा भावार्थान पातयेवन म्हाका जाय आसचो हो उपकार हांव मागोवंक आयलां. तुजे लागीं न्हय जाल्यार आनी कोणा लागीं हांव मागों हे स्वादीक जेजू? तुजें काळीज जावन आसा सर्व कृपेची आनी पुण्याची सुकानातली जर. तुजे कडेन न्हय जाल्यार आनी खंयसर हांव सोदूं? तूं जावन आसाय भंडार सर काकुळतीचें आनी उदारपणाचें. तुज्या पवित्र काळजाच्या बागलाक न्हय जाल्यार आनी खंय हांव बुडों? त्या बागलांतल्यान देव आमचे थंय येता आनी आमी देवा थंय वेता. तुजे लागीं देखून हे जेजूच्या काळजा हांव धांवून येता. तुजे लागीं म्हज्या खंतीन म्हाका बुजवण मेळटा. दगदोण्याच्या वेळार संरक्षण, कश्ट अनवरा वेळार गटाय, दुबावांत आनी काळोखांत आसतना उजवाड. हांवें मागची कृपा तूं दिवं शकताय म्हूण हांव तिरसत मानता. अजापाची गरज आसल्यार तें करूंक तुका तांकता. तुवें कुशी वेल्यार मात्र पुरो आनी हांवें मागिल्लें म्हाका मेळिल्ल्या बरीस. हे जेजू, तुजे लागचे उपकार सोडूंक हांव अदीक नाम फावो म्हूण ओपतां, पूण त्या खातीर हांव धैर्य सांडिना. तूं जावन आसाय काकुळतीचो देव, दुखेस्त आनी काळत्या काळजाक तूं इनकार करिनाय. एक बिरमतीची दिश्ट म्हजेर घाल म्हूण हांव तुजे लागीं परततां. म्हजें निर्भागपण आनी म्हजी अस्कतकाय पळयतना तुज्या मोवाळ काळजाक म्हजें मागणें आयकूंक एक वत्तायाचें कारण मेळटलें. तरी पूण हे पवित्र काळजा, कितेंय जावं तुजी जाप ह्या म्हज्या मागण्याक. तुका नमस्कार करचो, तुजो मोग करचो, तुका नावाडचो इरादो, तुजी सेवा करचें मन हांव केदींच सोडिसो ना. तुज्या हुकमेक हांव परिपूर्ण खाल जाता. हें म्हजें खालतेपणाचें विधान म्हज्या जेजू, तूं दयेन ओपून घे. म्हजे थंय आनी सर्व तुज्या रचना थंय तुज्यो हुकमो जारी जावं दीत म्हूण खऱ्या काळजान हांव अत्रेकतां. आमेन. बाप साहेबाच्या बऱ्या भलायके खातीर आमी आतां निरंतर सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसा वेळी मागोवंक विनवणी केल्ली सर्व आमच्या भावा भयणीची तेसावां आमी आतां सर्वेस्पराच्या पांया थळी दवरया. आमची तेसावां सांगाता मेळोवया आनी आमच्या कश्टा दुखींत आनी गरजांत सर्वेस्पराचो आदार आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें रास आमकां येवन तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसाच्या भक्तीपणान सदांनी सांगात दिवच्या सर्व कुटुंबा खातीर आमी आतां विशेश रितीर मागया. मरी माय आपल्या पुता लागीं विनवणी करून दी. सर्वेस्पर देव सर्व कुटुंबांक वर्त्या बेसावांनी बरोवन दी म्हूण आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये जेजूच्या पातक्यांक बुजोवणेच्या मोगान सगळेच लासच्या आमकां सांडू नाका, मोगान सगळेच लासच्या आमकां सांडू नाका. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा, वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. काळजा तारोकाच्या केंडा प्रीतीन जळच्या सदा सरदयाळा आमचे मोगाळा, सदा सरदयाळा आमचे मोगाळा. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा, वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.